Bapači, ani budalci, ani povedat mea ce e davi. Amen. Sorves pot tum ce e soviansu. Tum ce e soviansu. Mogal vini babunu mai cesu am ca apelea sangata, kushal ram ca puita. Cesu asa, tu in kushal ca asa. Is kushal ca un bun, ca misan am ca durek leac, adarani kurpa, ma bun ghevuia. Ani povitre tinta mi vado gata sa nam ce apat canci, ani doctoria. Sugni bara bormuia, हाँ काकी स्वर पर विदार्थ देवा अने तुम काम भावना जो मजाक मिला विचारों संगता मनान के तुम प्राण विचारों वाईटा जारों ने बड़े तो दो हमें जाइते पाक न करे हम जो प्राण बोरो प्राण ये पास और बालियों चीज प्रदान संकान मरे सगला जो जो ताना ने बोलता अने तुम काम भावना जो उजा का तेरा हम क्या सर्वेत पर आज वाला है उजा ची पर आत्मन प्रातोन मारता हूँ सुरपुत विदाते हम ची का क्लुत करों काम ची पात काम बोक्सों काम का सस्ता चार जीविताक पावों आमें सोम्या का गुटो सोम्या का गुटो Krista kaputo, Krista kaputo, kaputo. Somya kaputo, somya kaputo. Pratuya, ya mi sami vedidat sopan gelda, matoneta, maria, tashato. Ika bapan sasne ja sopau kele pramuni mi sant magya. Tes vashe nam chi magnyani gurso bapam karami doriya. Odi koron chi pide inda sat, duve inda sat, hospital anda sat, pancho obra sami koriya. Udi kurun magung laila, ina sina antau, yam chi boin borina, hospital anda sa, iche pasot magung laila. Devam shabapa tu shi burgi am ka kurun, uzvada shi burgi sau cha tuve nam ka apuile. Kote pona cha kalu ka tam ka burun diuna ka. Bogor tu cha sota cha uzvada tam ka sota chie shikur. Yami magtam cha sumya tu cha buda chie sukresta burbi to korodiu. Tu cha tai anipovidat me cha ekpotan, chie ta niras vod soloita. Sasta cha sasta. Amen. उत्पत्तीच्या पुस्तकावेले वाचप इजाक मातारो जाल्लो आणि ताचे दोळे इतले ओसोक जाल्ले की ताच्यान आणि पळोंग जायनासले आपल्या वडल्या पुताक इजाऊक आपोन ताणे मळे मोजा पुता ताणे जबाब दिलो हो पळय आसा उपरांत इजाकान मळे पळय हांव मातारो जाला आणि हांव केन्ना मरोन तें नोकळो तुजे हातियार तुजे पोते आणि बाण घे आणि रानात वचून म्हाका एक बरी शिकार मारून हाड म्हजे रुचीचे जेवण करून म्हाका हाड ते खाता
आणि मोर्चे आदी तुजेर आशीर्वाद घालता. इजाक आपल्या पुता इजाव लागी उलयताना रेबेका आयकताली. इजाव आपल्या बापाक शिकार हाडूंक रानांत गेलो तेन्ना तिणे घरांत आसलोली आपल्या मालगोड्या पुता इजावची मोलादीक आंगाबेली घेतली आणि ती जाकोबाक आपल्या धाकट्या पुतात न्हेसयली. ताचे हात आणि पांय आणि मानेची गुलगुलीत स्वाद बोकडुलेचे कातीन पांगुरली आणि आपणे तयार केल्ले रुचीचे जेवण आणि उंडो आपल्या पुताच्या हातान दिली. आपल्या बापाशी वचून ताणें म्हणे बापा पांय जबाब दिलो हो पळय आसा तूं कोण म्हज्या पुता. जाकोबान आपल्या बापायक म्हणे हांव तुजो मालगोडो पूत इजाव तुवें सांगलोलोय तशें हांवें केलां. उठ आनी बस आनी हांवें हाडल्या ती शिकार खा आनी तुजो आशिर्वाद म्हाका दी. इजाकान आपल्या पुताक म्हणे म्हज्या पुता इतले बेगीन तुका कशी शिकार मेळ्ळी. ताणें म्हणे सर्वेस्वरा तुज्या देवान ती म्हजेशी येवंक निर्मिली. इजाकान जाकोबाक म्हणे ये लागी सोर तू खरोच म्हजो पूत इजाव जाल्यार म्हाका हात लावून पळोवन दी. जाकोब आपल्या बापाय इजाकाशी आयलो. इजाकान ताका हात लावून म्हळे ताळो जाकोबाचो पूण हात मात इजावचे हात. ताणें ताका ओळखूंक ना कित्याक आपल्या भावा इजाव भाशेन ताच्या हातांक लव आसली आनी ताणें ताचेर आशिर्वाद घालो. ताणें म्हळे तूं खरोच म्हजो पूत इजाव. ताणें जबाब दिलो हय हांवूच तो. उपरांत इजाकान म्हळे लागी सर तुजी शिकार खावन म्हाका तुजेर आशिर्वाद घालून दी. ताणें जेवण ताचेशी हाडलें आनी ताणें तें खाल्लें आनी ताणें ताका सोरोय दिलो आनी तो पियालो. इजाकान ताच्या बापायन म्हळे म्हज्या पुता लागी ये आनी म्हाका तुजो उमो दी. ताचे बोगलेक वचून ताणें आपल्या बापायक उमो दिलो आनी हाणें ताच्या आंगाचो वास घेतलो. ताचेर आशिर्वाद घालून बापायन म्हळे हय म्हज्या पुताचो परमळ सर्वेस्वरान आशिर्वाद घालूं सुपळ केल्या शेताच्या परमळा सारको. देव तुका अंतरावेलो दोव दिवं आनी प्रतुमेचे सुफळाय भरपूर ओरव आनी सोरो. राष्ट्रा तुजे मुखार सोरपोट पडूं आनी पोरसा तुजी सेवा करूं. तुज्या भावांचो तूं धोनी जा. तुजे आवयची भुरगी तुका नमस्कार करूं. तुजेर शिराप घालता ताचेर शिराप पडूं. तुजेर आशिर्वाद घालता ताचेर आशिर्वाद पडूं. देवाचे उतरे आयकल्ले देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्वराची स्तुती करात कित्याक सर्वेस्वर खरोच बरो. सगळी म्हणया सर्वेस्वराची स्तुती करात कित्याक सर्वेस्वर खरोच बरो. सर्वेस्वराच्या नावाची वाखाणणी करात. सर्वेस्वराच्या सेवकांनो सर्वेस्वराच्या मंदिरान आमच्या देवाच्या आंगणान ताची सेवा पुजा करतल्यानो ताची वाखाणी करात. जबाब सर्वेस्वराची स्तुती करात कित्याक सर्वेस्वर खरोच बरो. सर्वेस्वराची स्तुती करात कित्याक सर्वेस्वर खरोच बरो. ताच्या नावाच्या मानाक गीता गायना करात कित्याक तो दुलोब मोगाळ. जाकोबाक सर्वेस्वरान आपणाक विंचून काडला. इज्रायलाक आपलोच जावं ताणें
निवडून हाडला. जबाब सर्वेश्वराची स्तुती करा कित्याक सर्वेश्वर खरोच बरो. सर्वेश्वर भोव व्हरत सगळ्या देवा मदे आमचो दोनी एकलोच श्रेश्ठ हे हांव बरें जाणा. मोलबार तशें पृथ्वीर खोल खोल दोर्यांनी आपणाक जाय तशें सर्वेश्वर करता. जबाब सर्वेश्वराची स्तुती करा कित्याक सर्वेश्वर खरेच बरो. उद्गाराक सुगली उबी रावया. सोमी म्हणटा म्हजी मेंढरा म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां वळखता आनी ती म्हजो पाटलाव करतात. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. मातेवा परमणे येशू ख्रिस्ताचे सुपर्तमान सुभावाचे शिश जेसो सोरशी आयले आनी ताणें म्हणलें आमी आनी फारिजो उपास करता पूण तूं जे शिश करिना ते कशें. आनी जेसून ताका सांगलें आपणा बरोबर न्हवरो आसूं सोर न्हवऱ्याचे पावणे दुकांत आसूंक जाता जायत पूण न्हवऱ्यान तांचे सोशिल्लो काडून वचो वेळ पावतोच तेन्ना ते उपास करतले. पोन्ने आंगोस्त्राक नव्या लुगटाचो कोपो कोणूच मारिना कित्याक तो आंगोस्त्राची सुतां ओडून काडटा आनी फालो अदीक बिकट कोच जाता. न्हय म्हूण नवो सोरो पोन्न्या भुरल्यांनी भरिनात भरीत जाल्यार भुरलें फुट्टा सोरो व्हांवतलो आनी भुरल्याचो इबाड जातलो. नवो सोरो नव्या भुरल्यांनी दवरात आनी दोनी बरी उरतली. जेसू ख्रिस्ताचे सुवर्तमान हे बाबनो. एक पावटी एक फामाद मनीस आसलो ना वस्ती मनीस ताच्या जिवितांत जायती नाम ना ताणें सोडलोली आनी नाम ना सोडून तो एक फामाद मनीस कसो समाजांत जियेतालो. पूण समाजांत जियेत आसतना जायते जाण ताची टिका करताले. जंय बरेपण आसा थंय टिका आसाच. हेच भाशेन ह्या मनशाची जायती टिका करी. ताच्या इश्टान ताका एकदां म्हणलें पळय इश्टा तूं बरो वावर कोत्ताय आनी समाज तुजो बरो वावर पळयता पूण कांय फावटी तुजे जेन्ना लोक टिका कोत्ता त्या वेळार तूं तांकां जबाब दिनाय तूं तांकां फावो तो रिप्लाय दिनाय. त्या वेळार ह्या मनशान ताका अशें म्हणलें पळय म्हज्या गांव घरा एक वस्तोरी आसा आनी ह्या वस्तोरेगेर एक सुणो आसा. आतां मनीस चितोंक पडलो वो आनी कोणाची काणी सांगता आनी हो सुणो रातचो जेन्ना भायर चोंद रीम येता फूल मोन जाता त्या वेळार हो चोंद रिमांक पळयता आनी भोगता आनी हो सुणो भोगता तें पळोवन हो मनीस आनीक चितूंक पडलो वो कितें सांगता चोंद रीम आनी सुणो. मागीर ताणें ताका विचारलें हाचें कनेक्शन कितें. ह्या वेळार ताणें म्हणलें तूं स्टोरी कितें जाली चोंद रीम पोरजोड दीत रावलो सुणो भोगीत रावलो. प्रतिशा भयणी बाबा न्हू आमच्या जिवितांत आमी पळयलां आसतलें जो बरो वावर आमी करूंक जाय तो आमी करूंकूच जाय पूण ज्या वेळार आमची जो टिका कोत्ता जो आमकां सोकला उडयता आमकां दिसता आमी कितें वायट केलां काय ना आमी बरें आसा तेंच करूंक जाय. आयज आमी पळयतात जुवांचे शिश जेजू सरशी येवन म्हणटात पळय आमी आनी फारीज येवन उपास कोत्तात पूण तूं जे शिश करिना ते कित्याक एके तरेन जेजूक ते सोकला उडोवंक सोदी टिका करूंक सोदी. पूण जेजू तांचे मन सोजमून तांकां म्हणटा जेन्ना न्हवरो आपल्या पावण्या वो आपल्या सांगातांचे बराबर आसा त्या वेळार तो दुकांत आसना तो खुशालकायेचो वेळ खुशालकायेन ते दीस सारतात. प्रतिशा भयणी बाबानो आयज जेजू आमकां एक म्हत्वाची शिकवण दिवंक सोदता ती म्हणल्यार जेन्ना आमी जेजू सांगात आसतात त्या वेळार आमी खुशाल आसची गरज
ही खुशालकाय तूं आमकां दिवंक सोदता ज्या वेळार आमी ताच्या सांगाता रावंक सोदतात त्या वेळार. प्रत्यक्षा विनी बाबा नो जेजू ह्या समाजान बरो वावर करीत गेलो. थोड्यांनी ताका वाकाणलो, थोड्यांनी ताका टिका केली, पूण तरी पूण तो बरो वावर तो फुडें व्हरत रावलो. आयज तो आमकां नव्यांत आमकां असलींच पावलां मारूंक आपयता. आनी तो दोन उदाहरणां दिता. कोण भाशेन एका आदल्या लुकटाक आमी नवो कोपटो लायल्यार तें आदलें लुकट पिड्यार जाता. तेच भाशेन नवो सोरो नव्या भुरग्यांनी घालूंक जाय न्हय, पोरण्या भुरग्यांनी. नवेपण आपणावंक आमकां आपयता. प्रत्यक्षा भयणी बाबा न्हू नवेपण म्हणल्यार कितें? नवेपण म्हणल्यार जेजू सांगता खुशालकायेन जिवूं. आमच्या जिवितांत आमी पळयतात आसतली आमकांय सगळीं जाणां जायते पावटी बरो वावर करतात त्या वेळार आमची टिका करतात आसतली, आमकांय सोकलां उडयतात आसतली. पूण आयज देवाचें उतर आमकां म्हणटा जेजू सांगता तूं जेन्ना तुजी पावलां चलताय त्या वेळार नवेपण तुज्या जिवितांत आसूंक जाय, खुशाल तूं आसूंक जाय. हीच करपा आयज ह्या मिसांत आमकां दोळेकल्यात मागून घेवया. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजे आनी तुमचे बलिदान सर्प विदा देव बापाक मानतात असलें जावं म्हण मागत. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांक आनी मयमे तुमच्या आनी आपल्या पवित्र सभेच्या आदार सर्वेश्वर मानून घेऊ. देवा तुज्या संस्कारा वरवीं तूं आमकां तुजें जिवीत आनी बळ दिताय. देखून ह्या संस्काराक फावो तसली जावं आमची भक्तीची सेवा हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. सर्वेस्पद तुमचे सवे आसूं. आमची काल जावं उबारुया. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित बापा सोर पोदवेदार आनी सस्तांचे देवा सोर कालियान सोरताय आमी तुका दिनवासूंक पावो हो कायदो आनी किसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशा कुळाक तुवें रोचली, ताचे वरवीं नव्यांत आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळी रचना आनंदान करता तुजी सेवा. प्रितुमेर तुका वाकांटा तारून मेळ्ळुली तुजी पोरसा. स्वर्गार एका ताळ्यान तुका दिनवासता तुज्या सोंदा भक्तांची सभा. देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोशान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायताव. बापा खरोच तूं पवित्र, सगळ्या पवित्रपणाची सोय तुज्या पवित्रात्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी भगत.
आपले इसको शेर को स्मरण सुसंकेत आदि थाने उंडो घेतलो तुका दिनभर सुनतो मोडलो तो आपले शिष्यां दिलो आणि मुळे हो तुम्ही समेस कियात आणि खायात ही मोशी गोड तुमचे पासत समोर पोहोचली तेच पुरी जेवण जातोच आणि का उसकेतली तुका नव्यान देन वाचलो ती आपल्या शिष्यां दिली आणि म्हणे तुम्ही समेस कियात आणि हातले पियात म्हज्या रक्ताची काळज नव्या आणि सासनीक कराराचे हे रगत पातकांचे बक्षणे मेळच्या तुमचे बसत आणि समेस्त मनशां बसत ते भरवतले हे म्हज्या उगडासा करात So good for God to you. So we are Jesus, we own the cattle. I eat a chile, eat a body to boy, Baba, the sun. बाबा शेजूच्या बंदांचो आणि पुनर्जन्मपणाचो आम्ही भक्तीपणे उडास करता आणि हो जिविताचो हुंडो आणि सोडवणीची काळ तुका समर्पिता तुझे मुखार येवंक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आम्ही तुका दिन भासता आणि शेजूची कूड आणि रोगो शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्रात्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आम्ही नम्रतायेन मागता सर्वेश्वर आगे प्रथमेचेर विस्तारलो लय तुजे पवित्र सुभेचो उडास कर आणि फ्रांसीस आमचे भाग्यवान बापा फिलीप नेरी आमच्या गोवणी बापा आणि सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत पडे पुनर्शिवणपणाचो परमास धरून मेले आणि ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर तांकां आणि तुझ्या इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तां तुझे पोरसुडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आम्ही मागतां अखबार मरे देवाचे माई सांगात ही सांजू जय तिचो पोती भाग्यवान धर्म दुता सांजू जय बास आनसोर काली तुका मानवल्या तर सगळ्या भक्तां बराबर सास्तांच्या सुखांत आमकां बाखो दी तांच्या संगात हा तुझी मोहिमा गाबूंक आमकां फावो कर जेसू क्रिस्त तुझ्या पुता वरवीं त्याच जेसू वरवीं त्याच जेसू संगात हा त्याच जेसू तांय पवित्र आत्म्याच्या एक पटान सर्वपदवेदार बाबा सर्वबंधन आणि वैभव तुका सस्ताच्या सस्ता आमेन आमच्या सोडवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकवलेले प्रार्थना धीर घेवन म्हणूया आमच्या बाबा स्वर्गेच्या सुर्गींच्या सुखाक आणि आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आम्ही बोर भाशानंत रेखता पर आमकां तुजे उदार काकलो दिन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाठाय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासनांच्या सासना सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दीस काल आनी तुजे गोशे परमणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकपटान सांबाळ जो जियेथान राजवट चलयता सस्तांच्या सस्तांक आमेन सोम्याची शांती सदां काल तुमची सोमे आसूं तुमचे सोमे आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे चेले संसाराचे पाप काटले आमची काकूट कर देवाचे चेले संसाराचे पाप काटले आमची काकूट कर देवाचे शैली संसाराचे पाप काडटले शैलीच्या जेवणाक पयल्यान ती आम्ही सोगली सुभागी
amso amse sokshi disa trauta amka saman soloita tache bogo yerkon asa sokon priti kurtola amlo saga amka dita vato devi mogatso amlo saga amka dita vato devi mogatso kaklo tashi edi morti torsani so doriato Veci cotmea, cilcun tonta, amplea tropta în anoita. Apatita, tanca vopor, curpe nesna necoita. Ample tropmas, tanca caor, tanșe lagi, Exata Amlet Rokmas Tanka Kavu Tanche Lagi Exata Здоровья. Рацию я. Sorvesvaram Chabapa Chesu Chakuri Roktacha Bolidanan Tanijonan Tuja Jivantan Kaburun Yabori Sodantuka Mogani Kurun Sasnan Tokta Doslopol Amikarun Yamivaktam Kristam Chasum Yavurmi Amen Sorvespotum Chay Sobiasu Tumchay Sobiasu Ansorput Vidat Yubab Haniput Hanipovidot Motum Chirapla Shirvat Galum Amen Botsuniat Krista Chishanti Animogan Tumka Datta Devache Orukar Yeah.